Hello, Goankara, and I'm your friends. Aaj ami amge goinche moge o moge achi recipe korya. So ang mog jaye muntu ani ang khali sakor jai ani ang kai naka. So te korba amga e poi sadai moge tu yanda katrun podole e don kud kor. Actually tu jaye te bashan tu kud kor u don kud kyal mudri tu ka ani ek od kud korun podo tu ka. And my tej od kyal mudri te jo bitoil podiyo bi hai त्यो हांगा आतां काडूंक पडले स्पून घे कितें घे आनी तूं बी हाय त्यो काड. ही आयज म्हगेली भयणी हे मोग खातोता आनी एक्चुली मोगे आमी इंग्लीश भाशेन मॅश मेलो म्हणटाय. आनी आमगेली गोंय बरी फेमस ती आमगे आख्या संवसारां मेळना ही हाली गोंया मेळटाय. आनी तेजे फाटल्यान पळय स्कीन आहा वो कात आहा ती आमकां काडूंक पडटली. आनी आतां बारकेल अशें करून गाय घाल बारीक बारीक कातर कित्याक आमकां बारीक बारीक पीस आहाय ते करपाक पडो आमकां कित्याक तेक्सी साकर बरी लागोता. आनी आतां हे मुगेले कूड करून तयार जाले तूं कितलें आयदणां घाल हे कूड कर आनीक. आनी हो तुगे आतां हो कूड कूड घोला मोग्याचो तो तुज्यांनी अशें करून दुसरे दिसा तिसऱ्या दिसा तुज्यान तो घान फ्रिजींगान तुज्यान दवरूं आतां जाय तेतून तुज्यान हांव पळयता. आनी आतां साकर घालया तुका जाय ते भशेन गोड जाय ते भशेन तुका साकर घालूंक पडली तेका उमकी येश म्हूण ना जाय ते घाल साकर घाल आनी बरे भशेन आतां मिक्स कर. हें मिक्स केलें म्हणटरी आमकां हालीं फ्रिजींग घालूंक पडली बरें धांकणे मार आनी नाजाल्यार प्लास्टिका तेका कितें रॅपर कितें मार आनी फ्रिजीन दवर थंड जावपाक कित्याक गोरमे बरें खावपाक बरें बरें जाता तें आनी बरी तेजी बरी शुगर ती सिरप आहा ती बरी येतली. आतां हें फ्रिजीन तूं काडलां हें आनी आतां तयार जालें आमगेलें खावपाक चोय आतां हें बरे भशेन आतां हें गोरमें आमकां खावपाक एकदम बरें हे भशेन तुमी कोतली म्हूण हांव समजता चड आनी चड देव बरें करूं.